मुगाच्या भावा आणि बहिणीनो, तुमकां समेस्तांक खरमेलीत फ्रादींचे नांवी मोगाचो प्रणाम. तशेंच खरमेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आमी पास्कां काळांतल्या 5व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तारा दीस आसां आनी आज आमी कोर्तेचो सांत थियोफील याजक हाचें स्मरण करता. मोगाचेनो, देवाचें उतर आयकूंक आनी ताचो नियाळ करचे खातीर आमकां आमी तयार करूंक जाय. त्या देखून त्रियेक देवाक आमी मान करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. देवाचें उतर धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 15 वळ 7 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. Acts of the Apostles, chapter 15, verse 1 to 21. तोळ व्हड जमतेचेर जायतो वेळ चर्चा जाल्या उपरांत पेद्र उठलो आनी तांकां अशें सांगूंक लागलो. भावांनो, जुदेवनी आसलेल्यांनी म्हज्या तोंडांतली बरी खबर आयकूंक आनी भावार्थ्यांक वेंग मारूंक सरविल्ल्या दिसांतावनूच देवान तुमचे मदलो म्हाका वेंचून काडलो म्हूण तुमी जाणात. मनशांची अंतस्करां जाण आसलेल्या देवान आमकां दिलां, तशेंच तांकांय पवित्र आत्मो दिवन हेर जातीच्यांकी आपणे पसंद केल्यात म्हणून दाखयलें. अशें तुमचे आनी तांचे मदें कसलोच भेद ताणें केलो ना. बगार, भावार्था वरवीं तुमच्या पुर्वजांक जावं वावूंक उथांकानांतलें जूं शिसांच्या खांदार दिवन देवाची परिक्षा पळोवंक आतां कित्याक प्रयत्न करतात? आमकां तारण मेळ्ळां तशेंच तांकांय सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपेन तारण मेळ्ळां तें आमी सत म्हणटा. तितल्यार सगळी जमत थंड जाली. बर्नबासान आनी पावलान आपणा मार्फत हेर जातीच्या लोकांमध्ये देवान केल्ल्या वरच्या खुना आनी असरा विशयांत सांगलेलें आयकूंक तांणी खाण दिलें. तांचें उलोवण जातच जाकोब उलयलो. भावांनो, तो म्हणालो, हांव कितें सांगतां तें आयका. देवान जुदेवण्यो आसलेल्यांक कशें पयले फावटी दया दाखयली आनी आपणाच्या नांवाक समर्पिल्ली एक परजा तांचे मदली विंचून काडली तें सिमोन तुमकां विवर दिवन सांगलें. हें प्रवादांच्या उतराक सारकें थाळ पडटा, कित्याक बरोवन आसा. हाचे उपरांत हांव फाटीं येतलों आनी दाविदाचें मोडोवन पडलेलें घर हांव परत्यान उबारतलों आनी कोसलोवन पडलेलें उबारन हांव तें नव्यान बांदतलों. हाचे वरवीं उरलेले मनशाकूळ आनी त्या बराबर म्हजें नांव घेतलेलो परकी लोक सर्वेस्पराक सोदतलो. अशें म्हणटा आदिमागांतावन कळीत केल्ल्यो ह्यो सर्व संगती आतां घडन येशो करता तो सर्वेस्पर. देखून म्हजें फैसाल हें हेर जातीच्या लोकांतावन सोम्याताय परतेल्ल्यांक आमी उपपाद्र दिवचें न्ही. तरी पूण बोंब्याक भेटूंक दिल्लें कसलेंच तांणी खायनाये. व्याभिचार सुकयचे आनी घुमटी चिडून मारलेल्यांचें वा रगत आसलेलें मांस खायनाये म्हणून तांकां आमी बरपेनीची समजणी दिवचे. कित्याक मोइजेचें नियमशास्त्र कितलेशे आसन ते तेतावन हर एक शहरांत परगट आसा. हर एक साबात दिसा सिनोगागांत ते वाचतात.
देवाचें उतर, देवाचे ओड उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ಈ ಗರ್ಜಮತೆತ್ ಸಮಸ್ಯೆ, ಗೊಂದೋಳು, मनस्ताप, थोड्यो सूख समसोन्यो हेंचें स्वाभाविक. कित्याक ही गरज माता पवित्र, पूण सांगत आसता ती आमी मनशा सैमाची व्यक्ती आसा ते तांणी बांदून हाडची जावन आसा. आमी पातकी, आमी पडतांव, सांगत आस आमी चिंतांव, आनी आमकां कितें जाता म्हळ्यार थोडे फावटी खंयचें सारकें खंयचें सोमा म्हणलें कळना. आमी चिंतांव एक, आनी देव चिंतास आनी एक. अशें थंयसर थोडे फावटी घुस्पड, गोंदळ, वादविवाद जावचें स्वाभाविक. आनी हें आजकाल तावन जावचें न्ही. हें आदीं थावन इगर्ज माते थावन घडटा. आनी हें घडतना कशें आमी हो वादविवाद, गोंदळ, मिसअंडरस्टँडींग कितें आसा तें कशें एका परिणामकारी, इफेक्टीव अंत्याक पावयचे म्हणून आयचे वासाप आमकां शिकयता. खंयचेच एक विशय येता आसतना, मनस्ताप येतना, गोंदळ येतना सडतावजान आमी काणयोची वाट वांटे करची, फांटे करची, तुटोवन सोडची. पूण ती वाट सोडी जाय म्हणून आमकां प्रत्यक्ष रितीन न्ही जाल्यार परोक्ष रितीन आज कितें पयल्या वाचपान घडटा तें आमकां लिसांव मरिफात शिकयता. सुन्नतेचो गरज प्रत्येक जाण आनी बाबड्यां कोणी गरज मातेर येतात तांकां गरजगी सुन्नत करी जैसगी म्हणलो वाद विवाद बरान सुरवेऱ्या इगर्ज मातेन चलो नासलो. थोडे जायस म्हणटाले, सुन्नत गरजेसत म्हणटाले, थोडे ना, गरज ना. आनी कसलो गोंदळ हें करचें. इगर्ज माता वांटे जावचे स्थितीर भविश्य आसलें म्हणजे थांव. हांवें केल्लें सारकें, आमी चिंतलें सारकें, हांवें सांगचेंच सारकें आनी हर एकल्यान हें आयकचें म्हणल्या मनस्तापान इगर्ज माता मुखार सरली जाल्यार देदाळस वांटे जाती. पूण पळया, पेद्रू, पावलू, बार्नाबास आनी संगता मेळोवन काडलो एक निर्णय. तांचे संगता हेर जाणारी इगर्ज मातेचे मुखेली थंयसर आसले. आनी तांणी एक काडिल्लो निर्णय आसा पळय मोगाच्या भावा भयणीनो, कितलो अर्थाभरी जावन आसा. त्या देखून हांव सांगतां ते जावन आसले देवाचे मनीस. ते जावन आसले क्रिस्ता खातीर काम करचे, आपणा खातीर न्ही. आनी त्या देखून म्हळें या आमी जेरुसलेमाक. ती मलगड्यांक, अपोस्तलांक मेळया. ते आमचे मुखेली जावन आसात, ते आमचे फुडारी जावन आसात. ते कितें सांगतात आमकां तें करूंक जाय. आनी एक जमत तांणी आपयली. कालच्या दिसा तांणी कित्याक जमतीची गरज म्हणलें आमकां समजलें तर आयच्या दिसा आमकां कळटा की ह्या जमते वरवीं कितें जाता. एक बरी पवित्रत्वाच्या प्रेरणाकार आपयल्ली जमत एक बरो निर्धार घेवंक शकता म्हणून आमी समजून घेवंक जाय. पेद्रू मुखेली तो, पावलू मुखेली, मलगडो, जाणारी, शिकपी, पूण तांचे वादविवाद मात्र ते मुखार दवरतात. शिवाय हेंच जायचे, हांवें सांगलें सोमा, ताणें सांगलें सारकें न्ही म्हणून तीं केदींकच उलयनात. आनी निम्माणें
हे सगळी चर्चा जाल्या उपरांत एमचें तें फलितांश वा निर्धार पळया मोगाच्या भाव भयणो. खऱ्यान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकार लायिल्लो निर्धार. आणि सट्टांनी मानता तसलो. त्या देखून आमी आयकलें थिंगसर निमाणें त्या जमतीचो मुखेली वा धम्म चलून वचचो आमकां सांगता. जाकोब सांगता, आमी हो निर्धार तुमचे मुखार दवरता. हो निर्धार कितें तें? आमी कसलेच हेर जातींच्यान आयिल्ल्यांक आमी उपाद्र दिवचे न्ही. कसलेच उपाद्र दिवचे न्ही. तांचे वयर चड आनी चड कानुनां, कायदे घालचे न्ही. बगार देवाक जर ते मानवल्यात, त्या देवाक आमी गलतीमान घालया. ताचे प्रमाणे चलया. पूण तुणी ल्हानशे कायदे. इगर्जमातेचे, क्रिस्तांवपणाचे, प्रवादित्यान आयिल्लेले ते कायदे आमी पळोवंक जाय. थंयसर कायदे कितें गरज आसा थंयसर आमी आयकलां. आयकूंक ना जाल्यार वाचा तुमी. पूण गरज नासतना कितेंच वचें आमी घालचें न्ही. संप्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तांकां देवाक मोदें आनी मनशा मोदें आमी आडखळ जावची नाका आमच्या कायद्या वरवीं. आमी तांचे मदें वणोंद उबारची नाका कायद्यांची. आमी कसले आसा जाल्यार मोगाची निसन बांदूंक जाय. मोगाचो संको बांदूंक जाय. लोकां मोदें आनी देवा मोदें मोगाचो संको बांदचें काम जावन आसा इगर्ज मातेचें आनी हें काम आमी करूंक जाय. वणोंद बांदची न्ही म्हूण आमकां जाकोब सांगता. वणोंद बांदची न्ही म्हणून कितेंय केल्यार चलता म्हणलें चिंतापय न्ही. कितें गरजेचें, कितें भोव गरजेचें तें जाकोब लोकां शिकयता आनी मुखेली सगळे ते आयकतात आनी त्या प्रमाणे इगर्ज माता मुनदरसून व्हरता. पळया मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमच्याय फिरगतींनी, आमच्याय जमतींनी जायते पटी आशिल्ले वाद-विवाद येतात. आनी वाद-विवाद जाताना आमी कितें करता? उलयता. आनी निमाणें एक डिसिशन जाता. तें डिसिशन आमी कितलें मानता? थोडे जमते वेळार उलोवच्या की चड भायर येवन उलयतात. आनी त्या निर्धारा विरोध परत्यान उलयतात. मोगाच्या भाव भयणो, अशें जावंक नजो. अशें जावंक नजो. अशें जाल्ले वरवीं मात्र आमचें तें एकवट ना. आमचें तें खलतेपण ना. आमचें तें बरेपण ना. आमी चुकता मोगाच्या भावान भयणो. कसली ती जमत जावं दी, कितली जावं दी, 4 जाणांची जावं दी, 50 जाणांची जावं दी, 100 जाणांची जावं दी, खंयची ती जमत जावं दी, आमी उलोवंक जाय जमत येदाळा. तुजें कितें तुजें कितें तत्वां आसात, तुज्यो कित्यो समजणी आसा ती सगळें तूं विस्तारून दवर. तुजीं तर्कां सगळें विस्तारून दवर. कयतान जाल्यार तूं केशें पेद्रोन आनी पावलोन पवित्र पुस्तकांतलीं चड पवित्र पुस्तकांत तांकां आसलें जानव्या प्रमाणे सगळे रेफरन्स थंय दवरले. आमी दवरया. पुरो रेफरन्स दवरया. आनी ताचे उपरांत तो वडील सभेचो मुखेली आसा न्ही, ताणें सांगिल्ले निर्धार आमी पळोवंक जाय. आनी त्या सभेच्या मुखेल्यानी निष्पक्षपात निर्धार जावंक जाय. जाकोबा परी. पक्षपाती निर्धार न्ही. अशें जाल्यार मात्र मोगाच्या भावां भयणो, इगर्ज मात वाडटा, जिवाळ जाता, उर्बेन भरता आनी जशें आपोस्तल ताचे उपरांत आनी ताचे संगाती कशे ह्याच नव्या उर्बेन म्हणले परी पवित्र उतर देवाची खबर परगटून गेले तशें आमच्याय जिवितांत करूंक जाता. अशेंच जावं दी म्हूण आमी मागया. मोगाचेनो आज ब्रेस्तार बरो जेजूक मान करचो दीस प्रत्येक जावन आमी आज आमच्या जमती खातीर मागया. आमच्या मिटिंगा खातीर. जायतीं मिटिंगां आमचीं जातात.
आणि ह्या मिटिंगात पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणे आम्ही काम करूंक तो समका आधार आणि कृपा दिवं दी म्हणून आमचे मागणे जावं दी. भाऊनो आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सर्व परसांक देवाची विस्मितां कळोवंक आपोवणें दिता. तर हें आपोवणें स्विकार करच्याक आदार मागून हेंच किर्तन आतां आमी सांगाता मागया. श्लोक. सर परजांक देवाची विस्मितां कळया. सर परजांक देवाची विस्मितां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो सर्वेस्पराक संदिग्धा गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वाखणा. सर परजांक देवाची विस्मितां कळया. ताचें तारण दिसपडतें गाजया. जनांगां मदीं ताची महिमा परगट करा. सर परजांक ताची विस्मितां कळया. सर परजांक देवाची विस्मितां कळया. सर्वेस्पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्राक गाजोवन सांगा. प्रितुमी ताणें तीर केल्या ती बिलकूल हालची ना. सर परजांची न्याय नितिकाल तो जडती करतलो. सर परजांक देवाची विस्मितां कळया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले. सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन हेलेन सिक्वेरा ऑर्लेम मुंबयतावन, मेलिंडा पामेला डिसोजा दुबयतावन, डॉगलस मचादो पेर्नाल आतां बरेंतावन, पीटर नजरेत बाईंदूरतावन, नतालिया कार्मिलो बारेटो कुवेटावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. एडवर्ड आनी सेलेस्टीन मास्क्रेनस सुरतकल मंगळूरतावन, रिचर्ड आनी मेटिल्डा लसरादो बेंदूर मंगळूरतावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे.
तशेंच आज हांव म्हजो वाडदिसो दीस संभ्रमता. तुमच्या मागण्यांत म्हजो उडास दवरा आनी म्हज्या गवळीक वावरांत आदार दिल्ल्या सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाच्या आशिर्वादा ह्या दिसा तुमचेरय हांव मागतां. त्या भायर देवदीन सिंथिया सांतीस अंधेरी मुंबय तावन नतालिया बारेटो बारकूर तावन हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.